Hi guys, welcome back to my channel Priya's little world. कशें तुम सगळीं समजता सगळीं बरी आहाय म्हूण आनी welcome again in my tiffin series, that's episode 7 जायते दिसान येता. सो आयज मुळे आमी चीज एग ब्रेड रोल करूया म्हूण. सो चोया तुमी कितको करताय ती आनी let's start with the ingredients. Okay, so हिंगा हेचो एक स्लायस ब्रेड घेयला. तुमच्यान वायट स्लायस पासून घेवपा जाता. म्हाका ब्रावन आहलो मागीर ती ब्रावन घेयली आनी हेचो एशें कोन्न हांवें स्ट्रिप्सान ते कट केले. ओके, आनी लायक तुम कितको बारीक मोट जाय तशें कट करूं जाता. मागीर एक बॉल घेयलो आनी तितून मागीर एक एग क्रॅक केलें आनी मागीर तितून हांवें इल्लेशें सॉल्ट घायलें लायक तुमगे टेस्टा प्रमाणे आनी मागीर हांवें तितून इल्लीशी कोरियंडरचे बारीक चॉप करून तितून हांवें एड केली आनी हांवें तें बरें मिक्स केलें. मागीर हांवें कायल दवरली तापोवन, ती ऑलरेडी तापलोली. सो हांवें इल्लेशें लायटशें ब्रशान अशें करून बेश्टें ऑयल ब्रश केलें तेका. मागीर हांवें त्यो स्लायस ब्रेडा स्लायसीस आहलो न्हू त्यो हांवें अशें करून मोदें अशें करून गॅप दवरले आनी अशें करून तेंका त्यो बऱ्यो मांडिल्यो अशें करून. ओके, मागीर हांवें तें मिक्स केलो न्हू एगाचें, तें मागीर हांवें दाखयता तशें करून घालें. ओके, इन बिटवीन तें स्पेस आहा न्हू तितून तें घालपाचें. ओके, सो हेचो तें सगळें घायलें हेचें अशें करून. मातशी दोत तेन्ना गॅस स्लो दवराय. ओके, लायक ते टायम लागत न्हू घालपाक, सो पोंदा हें जावपा नाका म्हूण. ओके, मागीर विथ मागीर तें स्लोली अशें करून बरें करून तें हांवें टर्न केलें. ओके, मोड नासता, बरें करून स्लोली टर्न करपाक जाय, अशें करून येवपा जाय. ओके, आनी दुसरे सायडीन गॅस स्लो दवरपाच्यो कित्याक पोतील न्हू, सो तेतून आतां वयलें हांवें घालपा जाय. सो हांवें कॅचअप घायलें. तुमकां कॅचअप नाल्यार तुमच्यान हॉट सॉस घालूं जाता वो तंदुरी सॉस घालूं, whatever sauce you like you can add on that, choice is yours. Okay, बाबा आमगे कॅचअप लायक तेका लागून तें कॅचअप एड केलें आनी तें बरें हांवें सॉस बरें स्प्रेड केलें ऑल ओवर. आनी मागीर हांवें तितून चीज घायलें चोय, तुमगे प्रमाण कितको जाय तितून घालपाचें चीज. ओके, तुमगे टेस्टा प्रमाणे, कोणा चड जाय जाल्यार चड, लेस जाय जाल्यार लेस. मागीर हांवें मिक्स्ड बेल पेपर्स घायले हिंगा बारीक चॉप केले ते तिनूय कलराचे, नाय जाल्यार खंयचे एक पासून कलरा घालूं जाता. मागीर हांवें इल्लेशें स्प्रिंकल केलें चिली फ्लेक्स आनी ऑर्गेनो हांवें तेजी स्प्रिंकल केलें आनी मागीर मागीर with the help of that thing हांवें तशें करून रोल करपा तें. ओके, सो सोका रोल कोराय, तुटपा नाका म्हूण. ओके, सो बरें करून हांवें तें रोल केलें चोय आनी आमगे चोय चीज एग ब्रेड रोल रेडी आहा हिंगा आतां. ओके, सो मुगे चीज एग ब्रेड रोल रेडी आहाय. सो केस जालें तें सांगाय आनी तुमी ट्राय करून म्हाका कमेंट बॉक्सार सांगाय. ओके, आनी भुरग्यांकूय दियाय तें. आनी if you like it please like share आनी मुगे चॅनल आजून कोण सबस्क्रायब केलें ना तें मुगे चॅनला प्लीज सबस्क्रायब कराय. And till then will take care and I will see all in the next vlog and bye bye.